आज हांगा मी जमल्यात ते एक श्रद्धांजली अर्पण करपाक। फाटले 12 दीस जाले की एका चेडवाची हांगा हत्या जाल्ली आनी अत्यंत घृणास्पद अशें कृत्य ह्या कृत्याचो आमी निशेध करता। जेणे कोणें हे कृत्य केला ताचो आमी निशेध करता आनी सगळ्यांनी आतां सतर्क रावपाची गरज आसा। खास करून पुलीस यंत्रणा आहा तेंच्यांनी सतर्क रावपाची गरज आसा, कारण ह्यो गोश्टी आनी असले खून जे आसा कसले कारणा खातीर जावंक शकता। तेजें कारण व्यसना खातीर जावंक शकता, मद्यपाना खातीर जावंक शकता, पयशां खातीर जावंक शकता, कितेंय जावंक शकता, तेजें कारण समजूंक ना। पण अशें लक्षांत येता की पुलिसांनी हेजेर आळो घालपाची गरज आसा। रात्र रात्र लेट बसून अशे भुरगे दिसतात, मद्यपान करतना दिसतात, तेंच्या बरोबर चेडवां दिसतात, कारण अशी घटना परत जावंक शकता। परत हांगा खंय तरी खून जालो, पण अशें खंय तरी रस्त्यार सुद्दां खून जावंक शकता, खचूरूय जावंक शकता। आनी खरेंच एक बरें दिसता की आमचे विद्यमान जे आमदार आसा तेंच्यांनी हेचेर आपली वाटचाल सुरू केल्ली आसा। ज्या दिसाच्यान तेंच्यांनी हे आमदारकीचेर विराजमान जाले त्या दिसाच्यान तेंच्यांनी ह्यो वायट कृत्य जे जातात, वायट गोश्टी जे जातात तेजेर आळो घालपाचो प्रयत्न चालू दवरलेलो आसा। आनी खास करून ड्रग्स वेव्हार म्हणजे अंमली पदार्थ जो आसा त्याचेर सारको आळो घालपाचो प्रयत्न तांचो सतर्केन चालू आसता। आनी ज्या दिसा हे कृत्य जाले त्या दिसाच्यान तेंच्यांनी एक मोहीम राबयली आख्ख्या शिवोलेन। रात्रभर जे सोरो घेवन बसतात, तेंच्या बरोबर महिला जी बसतात तांकां धरून तांकां विचारपूस करपाची ही मोहीम तेंच्यांनी हातान घेतली। खरेंच हेच्या फुडें अशें कृत्य जावचें न्ही हेची सतर्कता आमी बाळगपाची गरज आसा। आनी हेचेर आमच्या आमदारान सुद्दां वाटचाल बरी दवरलेली आसा आनी तांकां आमी सहकार्य करपाची गरज आसा। कारण खंय तरी कोणें कितें म्हटलें, कित्याक बसलेले जाल्यार वायट मानून घेवपाचें ना। आमदाराक आमी सहकार्य करीत तर असली कृत्यां हेच्या फुडें केन्नाच जावची ना इतली म्हाका खात्री आसा।